At least 20 people have filed complaints against a woman saying she had cheated them of lakhs of rupees on the pretext of getting them government jobs. Some complainants allege that despite paying her up 4 years ago, they have yet to receive the promised jobs and have been met with excuses and delays ever since. आपण इलेक्शन रावता तुमचे कामां बी करतले म्हणून आपोवन घरा येयल्लो घरा येवन उलोवपा लागले आनी घरा गेल्या उपरांत म्हाका म्हणपाले शिपेरान वेकन्सी येयला 6 म्हयने भितर काम करतले म्हणून दॅट वॉज कोविड बिफोर पण मात तेणी आपयलो पयशे पयलीं दिवपाक जाय म्हणपाले बरें हांवें म्हटलें फ्रेंडाच्या आवय बायल मनीस विश्वास करून दिल्ले आमी मात कितें म्हणपाले घेतल्या उपरांत आपल्याक सांगला म्हणून टायम दिला मरे अशें म्हणपाले मागीर ते घरा गेले परत तुमी परत म्हाका डिस्टर्ब करनाका गाये मारून म्हाका धांवडलो घरासून भायर खूब फाटी घरा गेल्लो म्हाका धांवडलो पयशे मागल्यार आपल्याक पयशे कांयच ना तुमचे घेवपूच ना म्हणून परत धांवडलो म्हाका लास्ट टायम आतां लास्ट टायम पप्पाक तो घेवन गेल्लो हांव पप्पाक तेणी गाडी मारली आनी पप्पा शिफ्ट पडलो मागीर आनी पप्पा पयशे चिंतून पळय आनी एक्सपायर सुद्दां जालो पप्पा म्हाजो आतां हालीं कितले पयशे घेतले तुजे मागीर 1.5 लाख घेतले अराउंड कितके अशे पयशे कितके जाणांचे अशे घेतला अशें कितें आयडिया 20-25 जाणांचे घेतला पयशे सड्या एरिया आनी वास्को एरिया 30 जाणांचे घेतला आसतले आनी घरा कडेन गेल्यार रेप केस घालता म्हणटा दीक्षा तळवणेकर नाव दिले दीक्षा तळवणेकर. Some complainants claim that when they confronted her, she either outright denied taking their money or, in more extreme cases, set her dogs on them to scare them away. हे सड्यार मांगूर वाडेम सगळ्या कडसून येयला एकूच वाड्या वयले तेजे प्लॅन करूंक ना 4 वर्सां जालीं सगळे फकतात तुजे कडेन हे गोवा शिपेटाचे फेक लेटर केला एका मातसो झूम करा पळया फेक लेटर केला सगळ्यांची लिस्ट हे फेक तांकांय कळोंक जाय गोवा शिपेटान त्यांच्या नावार कोण हे सगळें करता म्हणून स्कीम आणि हे पळय आणि त्याचे मेडिकल केलाय पळय ते मेडिकल पळय डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस फेक केला आणि लोकांक कामाक बीन लायता बिता म्हणून 4 वर्सां जालीं दिता म्हणटा पयशे घरा कडेन हे सगळे भुरगे वयतात मागपाक जाल्यार ती सुणे सोडटा हांगा आणि रेप केस घालतली चेडवाच्या नावार अशें सगळें करतात हे कोते आमकां एक गव्हर्मेंटाचेर होप आहा की जाताले पयशे ते आतां आमी विसरले दिसता पूण ते एक होप आहा गव्हर्मेंटाचेर खंयसरूय कोणूय ऑफिशियल्स मातशें करपाचें कितें कंप्लेंट लेटर कंप्लेंट केलेले कितें म्हणून सांगलेलें तुमकां गोवा शिपेटान कामाक लायता म्हणून सांगलेलें तुमच्या घरा कडेन येयल्ली काय तुमी तेच्या कडेन म्हणून गेल्ले म्हणजे आमकां तेणी सांगलें अशें म्हणजे कॉन्टॅक्ट केले तेणी अशें काम येवपाचें आहा गोवा शिपेटान ती वळखता न्हू ती कावन्सिलरां बसताली सड्यार सो तेजेर लोकांक तेजे ताका फेथ आसतालो मिनिस्टरच्या ऑफिसांनी बी आसताली सो लोकांक कितें तरी फेथ आसता वळखता सगळे ह्या वळखीन लोकांनी एक होप आपले बाबडे खंयसून हाडून पयशे दिला जातले कामा विमा म्हणून पूण ती काय ना ती फूल फेक आतां आयज कळ्ळां आमकां ती कशी आनी 3-4 वर्सां मागीर आयज ती म्हणटा पुढचे तो पयशेच घेवं नाका कोणाचे तुमी जाणा दीक्षान तेजे चेडू सलोनीन तेणें म्हाज्या चेडवाक सांगलें की आपली आवय कामाक लायता गोवा शिपयार्डान रोखडे 1 लाख दी आनी 2 आमचे 50-50 हजार घेतले तेणें आनी मागीर विचारल्यार काय ना गाळयो मारूंक लागले ते धमकी दितात तेजे चेडू तुमचे वाचून रावूंक जाय काय ना पयशे मागता ते अशें म्हणूंक लागले मागीर आमी विचारल्यार ना शिपयार्डाची बिल्डींग जावंक जाय न्हू ती मागीर सगळ्यांक वांगडा घेतली कामाक अशें आतां म्हाका रिटर्न पयशे जाय प्लस हांव गव्हर्मेंटान आनी मागता की आतां एज बार जाता आमचे आतां अनमॅरीड आहा आमी प्लस पयशे आमचे 1 लाख घेतला तो आमचो दिवंक जाय तेणें. Hiru Mahale, Srishti Athanikar and Muzaif Sheikh for Goa 365.